तियात्राच्या मळार आयची तरणी पिळगी उंचेच्या पावड्यार पावला. आयज तांणी बरो दिश्टावो घडयला. पांय तियात्रिसांनी सांबाळिल्लो हो पावडो आताचे पिळगेन जतनायेन सांबाळून दवरचो. तियात्र अकादमी ऑफ गोवाचो अध्यक्ष मिनिंदे बांदारान उलो मारला. आयज आमचे प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जाला इंटर कॉलेजीचे आनीक इंटर स्कूल हांचे वरवीं आमकां आयज बरो सपोर्ट मेळ्ळो आनी ते बरे भाशेन हे आमची वांटणी जाली प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जाले म्हणून हांव काळजांतान खुशाल जालो की जायत्या जाणांक बरें बरें तियात्र हे आमचे तियात्रा खातीर आमी कॉलेजींनी इस्कॉलांनी तियात्र व्हेलो आनी जायत्या इस्कॉलांनी भुरग्यांनी आमकां सपोर्ट केलो आनी बऱ्यांतले बरें ताणें तियात्र दाखयलें जावं सिंगींग केलें जावं बरी स्टोरी बरी एक्टींग करून ताणें हे आमचें तियात्र दुसऱ्या पांवड्यार दवरलें. आयज हांव भुरग्यांक शाबासकी दिता की आयज आमी हे तियात्र दाखोवन दाखोवन आतां आमची वर्सां सोंपप येतात देखून आमी कितलें तियात्रा खातीर तियात्र इस्कॉलांनी तशेंच कॉलेजींनी आनी हायर सेकेंडरींनी व्हरोन हो तियात्र त्या भुरग्यांनी सांबाळचो म्हणून पूण आयज खरेंच हें जावंक पावलें की भुरग्यांनी इतलो बरो तियात्र उचल्या पांवड्यार दवरलो देखून एका एका इस्कॉलाक एका एका कॉलेजीक हायर सेकेंडरीक हांव शाबासकी दिता. हे पर्यंत तुमी फुडाराक हे तियात्र तुमी सांबाळून दवरचे आनी आमची कोंकणी मायभास तुमी सांबाळतले म्हणून हांव आशा बाळगिता. तेच करी आयज हांव प्रेसिडेंट आसतना जो मारू आसलो ताच्या फाटल्यान सुकोर आयलो ताणें आमकां जायतो सपोर्ट केलो ह्या म्हज्या वावराक देखून तांकांय हांव शाबास दिता. एज वेल एज हायर सेकेंडरी कॉलेजीस हांकांय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. हे फावटी आठ कॉलेजी आसल्यो हायर सेकेंडरी पांच स्कूल आसली फुडाराक डबल जावची तुमी जायतो दोस घेवन तुमचे तियात्र बाळकाचेर हाडले बऱ्यांतले बरे तियात्र तुमी दाखयले सगळ्यांक इनामां मेळूंक ना पूण निराशी जावचे न्हय फुडें मेळतली प्रयत्न करूंत रावचो. जे ताका मार्गदर्शन दिवपी आसा जावं प्रेरणा दिग्दर्शपी तशेंच दोन एक स्कॉलाक तशेंच हायर सेकेंडरी कॉलेजी हांच्या प्रिंसिपलांक हांव सगळ्यांक कळजांतां धन्यवादतां. पयली अखिल गोंय आंतर शालेय तियात्र सर्त 2023-24 आनी तिसरी गोंय इंटर कॉलेज HSS तियात्र सर्त 2023-24 मडगांवच्या रविंद्र भवनात यशस्वीपणान जाली. गोंय तियात्र अकादमीन सर्त घेतली त्या वेळार मिनिंदे बांदार उलयतालो. ताचे बरोबर इनामां भेटोवपाच्या सुवाळ्याक सावियो आलेमांव आनी मारिया रिबेलोच्या हस्तुकी जैतिवंताक इनामां भेटयली. पळयात तो सुवाळो. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार आनी निखिल जल्मी.